मिनिस्टराचें नांव ताणें म्हणलां की आपल्यान पयलीं घेतिल्लें. आतां सडनली मिनिस्टराचें नांव आतां इलेक्शनाचे पयलीं कशें येता आनी तें एकूच मिनिस्टराचें कशें येता. ते म्हणटा की आपल्यान 600 एप्लिकेशनां घेतिल्लीं, फक्त ते मिनिस्टराची न्ही, सगळे मिनिस्टराची घेतिल्लीं म्हणून. सो दॅट मिन्स हें एकूच मिनिस्टराचें नांव कशें येता. ताका जिल्लान बी धामून दवरून ते MG पार्टी गोंट्यान धरून बांदपाक BJP करता काय कितें. फायनली पुजा म्हणटे कोण, पुजा म्हणटे क्रिमिनल. ज्याने पयशे लोकांचे कडेन घेतल्या आनी ते पयशे व्हरून कोणाक दिल्या. आज ते पयशे जे घेतल्या ताका म्हणटात इंग्लीश भाशेन प्रोसिड्स ऑफ क्रायम. आज हे प्रोसिड्स ऑफ क्रायमाचे रिकवरी करपाक ते तुका मिडियाक, म्हाका ओपोजिशन राजकारणाक आनी सगळ्यांक वापरता. पयशे रिकवर ते करतले आनी इशू बंद जातलो. पुलीस म्हणटा ते आमचे नाकामी, युजलेस. पुलिसांनी इतले तेप कितें केलें आनी सडनली आतां हें कशें आयलें. इनिशियल इन्वेस्टिगेशन इनकम्प्लीट आशिल्लें हें सिद्ध जाता आनी एंटायर जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचें इन्वेस्टिगेशन इज अ फार्स हें प्रूव जाता. आनी एक प्रूव जाता की BJPचो सरकार नोकऱ्यो विकता. हाजो अर्थ BJPच्या सरकारान तरूण पिळगेक, गोंयचे तरूण पिळगेचो घात केल्लो आहा. जे डिजर्वींग क्वॉलिफायड भुरगे जांकां नोकऱ्यो लागूंक जाय आशिल्ल्यो तांचें कितें, तांचें कोण उलयता. जांकां पयशे दिले तांकां नोकऱ्यो मेळना, इशू जालो. फाल्यां पयशे परते गेले, इशू काबार जालो. आतां पयशे दिवपी आनी पयशे घेवपी इक्वली लायबल आहा. सो पयशे घेतिल्ल्या मनशाचेर हें जावंक जाय आनी पयशे दिल्ले मनशाचेर पयशे रिकवर जावन सरकारा कडेन वचूंक जाय, तांचे कडेन वचूंक जायना. म्हणजे हो प्रेशर टॅक्नीक असो दिसता. प्रेशर टॅक्नीक आसूंक शकता, कित्याक सुदीन ढवळीकर इतलो तेंप तांचे बरोबर आशिल्लो. सुदीन ढवळीकरान आतां जिल्ला परिशदेच्या इलेक्शनान कंट्रोल करपाक एक आसूंक शकता. दुसरें आन्सर दिवपाक जाय मुख्यमंत्र्यान. होम मिनिस्टर तो आसा. इन्वेस्टिगेशनान पुजा नायक म्हणटा की आपलें नांव पयलें दिल्लें म्हणून. तें नांव इतलें तेंप कित्याक येवंक नाशिल्लें, आतांच कशें आयलें. हाजें उत्तर फक्त होम मिनिस्टरा कडेन आहा आनी पुलिसे कडेन आहा. दुसरें हांव तुका सांगता, थंय एक ऑफिसर आहा, हो गुप्ता जो आहा पळय, कोण तो राहुल गुप्ता. त्या राहुल गुप्ताचे सायडीन एक ऑफिसर आहा बायल, संध्या गुप्ता म्हणून. तिका पयशे घेतना धरिल्ली. ती आतां ही इन्वेस्टिगेट करता. तिजेर विजिलन्स केसी आहा 5. असले जर 100 पुलीस ऑफिसरांनी इन्वेस्टिगेट करतले, तुका आनी रिजल्ट कसलो मेळटलो. आनी पुजा नायक इलेक्शनाच्या टायमार आनी येतले आनी एक नांव सांगतले आनी परते मिडिया नाचतली. हे ताजे पयशे रिकवर करपाक आमी यूज जावचे न्ही. आय सेड दॅट बिकॉज दॅट इज अ क्लियर इंडिकेशन. See, somebody whom we as a ally, we are pre-poll allies of the Congress. Before 2022 election, much before Amit Patkar even thought of becoming the PCC president, we are allies of the Congress. We are throwing somebody out of our party for what we believe are suspicious links with the land mafia. We throw him out in the morning and you take him in the evening. How would it look? Other than the fact that Patkar loves Sawants. This is the very normal conclusion that I could reach to. आनी कांयच ताजेर कळना. कित्याक इट इज अ व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट थिंग टू अंडरस्टँड की एक मित्र पक्ष कोणाक तरी भायर उडयता आनी तूं ताका घेता. सांचो इतल्या तातडीन जेन्ना तुमी बिहाराक, म्हळ्यार बिहाराचे रिजल्ट कशें जाले ते तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. काँग्रेसीची अवस्था कितें जाली ती खबर आहा. ही एक्चुअली यू हॅव टू मोर्न इट आनी यू हॅव टू डू आत्मपरीक्षण, इंट्रोस्पेक्शन. हें करचे पयलीं तुमी आमी उडयल्लेले मनशाक इतले सामके ताकतिकेन भितर घेतात. आनी कितें सांगपाचें की पाटकाराक सावंत मोग आहा असोच दिसता न्ही. आनी कितें दिसपाचें. पाटकर आतां प्रेसिडेंट जाले पार्टीचो. सर बट पाटकर आतां सडनली हितशत्रू कसो वागपाक लागला. वॉट मस्ट बी द रिजन. म्हाका हितशत्रू हांव ताका कोताकूच घेना. म्हजो हितशत्रू म्हणजे कितें करपाचो आहा तो. पाटकर म्हणटालो आमी काँग्रेसी कडेन एलायन्स कित्याक करना. कित्याक आमी पयलीं प्री पोल येलाय, पाटकाराक करून येलाय. ताका जर गट्स आहा ताणें सांगचें मोड म्हणून सांग म्हणून. मागीर ताका पळोवया मरे कितें. आमी कित्याक मोडटा. हांवें ऑन द कॉन्ट्ररी काँग्रेसी कडेनूच न्ही, तिसरे पार्टी काडून हात वयर काडल्या मरे. म्हजे खातीर तें एलायन्स कितें जाता वो कितें जावपाचें आहा वो जावपा ना म्हाका खबर ना. पूण कितें लागीं जालें युनिफाय करप
म्हाका दिसता की म्हजें कर्तव्य बीइंग अ लिटल सिनियर लेजिस्लेटर, सिनियर मोस्ट अमॉंग्स द ओपोजिशन, वी हॅव अ स्मॉल ओपोजिशन, तातूंत हांव सिनियर म्हणून हांव तें काम केल्लें आहा. आनी तें ओपोजिशन युनिटी करप ही म्हाका दिसता सगळ्यांकूच जाय, एक गोंयकारांक जाय. त्या आय हॅव फॅसिलिटेटेड सो तातूंत हितशत्रू तो जर आमचो जाता जाल्यार दॅट मिन्स कितें तरी घुसपलां ताजें गेट हिमसेल्फ चॅक. जिल्हा पंचायतीक तुम्ही काँग्रेस वतले, RGP काँग्रेस, RG आणि काँग्रेस बरोबर येवन जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन झगडूचें हें आमचो मुद्दो आशिल्लो. नरकासुराच्या दिसा म्हणल्यार दिवाळेचे पूर्व संध्या आमी गोंयच्या लोकांक एक मेसेज दिल्या की आमी बरोबर येवन झगडूंक सोदतात. कालचे बिहाराचे इलेक्शनाचेर तुमकां एक कळपाक जाय की रॅम्पंट वोट चोरी बिरी म्हणटा ती जावंक शकता. बिहाराक जावंक शकता जाल्यार गोंयानूय जावंक शकता. SIR म्हणटा हांगाय चालू आहा. अशे परिस्थितींत सगळ्यांनी एक जावप हें गरजेचें. एक जावन पसून कितें जातलें ताचेर क्वेश्चन मार्क आहा, पूण एक जावप इज अ मिनिमम थिंग दॅट कॅन बी डन. तें करपा खातीर हांवें एफर्ट घेतले. हांव काँग्रेसी बरोबरूय बसलां, RG बरोबरूय बसलां, तिगांकूय बरोबर घेवनूय बसलां. सो आय होप दॅट कितें तरी येतलें. म्हणून तुका काँग्रेसीची खबर आहा, तांणी ती एक कमिटी म्हणून केल्या, ती कमिटी मेळटली. फक्त हांव याद करून तांकां दिवंक सोदतां की इलेक्शन एनावन्स जालां फुडल्या म्हयन्याचे 15 तारखेक, खंयचे 2025 वर्सान, 2026 वर्सा न्ही. सो एक म्हयनो पसून उरूंक ना आनी काँग्रेस आतां सगळे सिटांक कॅन्डिडेट सोदता. म्हणून आमी अलायन्स राखतले जाता तितलें, आनी जंय जायना थंय फ्रेंडली फायट आसतली.